हांव जेनिफर लोबो, मेंबर ऑफ सेव्ह ओल्ड गोवा एक्शन कमिटी, रेजिडेंट ऑफ ओल्ड गोवा. आयज तारीख 14 नोव्हेंबर 2025. आयज आमी पंचायतीक ओल्ड गोवा लेटर केल्या कित्याक पुलीस स्टेशन आमकां नाका. कित्याक पुलीस स्टेशनाची हायट जावन आसा 13 मिटर्स. ती आमी निशेध मारता. ती आमकां इतली हायट आमकां नाका. पुलीस स्टेशन आमकां जायें, आमी नाका म्हणना. पुलीस स्टेशन ते आदलें आसा, तेजेरूच ते व्हडलें काडूंक सोदता. म्हणटूच आमकां पुलीस स्टेशन गोजेचें. कित्याक जायतो ट्युरिस्ट लोक येता, जायते इश्यूज जाता, जायते इन्सिडंट्स जाता आनी हेकाच लागून आमकां पुलीस स्टेशन जायें. पूण आमकां तें बाफर झोनान नाका. ते 300 मिटर्स अवे. कित्याक आनी हें पुलीस स्टेशन लागू जाता कुमारजुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी. म्हणटूच आमकां हें पुलीस स्टेशन आमकां 300 मिटर्स अवे आमकां तें भायर येयल्लें जाय. आनी जायतो लोक ट्युरिस्ट येता आमच्या गोंयच्या सायबाचें दर्शन घेवपाक, ताचो उमंग घेवपाक. आनी ही जावन आसा एक पवित्र जागो. ह्या पवित्र जाग्यार जायते इल्लीगल चल्लेले आसा, जायते इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन येता. ते इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन्स आमकां नाका. कित्याक हो जावन आसा एक युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सायट. हो युनेस्को तर टॅग तर वसत जाल्यार आमच्या ह्या ओल्ड गोवाचे हे हेरिटेज सायटाचे सामके दुर्दशा जातली, निसंटोन जातलें. तेकाच लागून आमी जोण एकल्या गोंयकारान वावरूंक जाय. हो हेरिटेज टॅग आमचो दवरच्या खातीर आनी हो आमचो युनेस्को टॅग सांबाळच्याक. आनी हांव जोण एकल्या गोंयकाराक मागता आमकां सपोर्ट करचो. आनी येता त्या आयतारा 16 नोव्हेंबराचेर इगोजेनी, सेंट कॅथेड्रल, बाजिलिका ऑफ बॉर्न जीसस, सांपेत ह्या सगळ्या आमी जाग्याचेर आमी सिग्नेचर ड्रायव्ह दवरलेलें आसा. मिसा उपरांत तुमी तें फॉर्मां भरचीं. आनी तशेंच आमची सायट आसा, वेबसायट आसा फेसबुकार, सेव्ह ओल्ड गोवा एक्शन कमिटी. तें तुमी फिलअप करचें, भरचें आनी आमकां सपोर्ट करचो. आनी तशेंच जोण एकल्या गोंयकाराक मागता आमकां जाता तितले आमकां सपोर्ट करचो मास्टर प्लॅना खातीर. आमी मास्टर प्लॅन आमकां मेळोवचे खातीर गेल्या नोव्हेंबरान आमी CMाक 32,000 पिटिशन दिल्लीं आसलीं. पूण आयज पासून आमकां कांयच ताजो रिप्लाय मेळोंक ना. तशेंच तुमी पळयलां आसतलें ओल्ड गोवान कितलें ट्रॅफीक जाल्लें आसात. जायते बाजिलिकेच्या गेटी कडेन थिंगा जायतें ट्रॅफीक जाता आनी कंजेक्शन जाता, ट्रॅफीक जॅम जाता. जायते थिंगा टॅक्सी पार्किंग करता मेन रोडार, बसी, मिनी बसी, ट्रॅव्हलर्स. पूण थिंगा एक पासून पुलीस आसना. थिंगा पुलीस आसचे आमी विनवती करता. आनी ह्यो जागो आमी सांबाळचे खातीर तुमच्या लागीं मागता. देव बरें करूं. आयज 14 नोव्हेंबर 2025 वर्साचे हांव विन्संट डिसिल्वा, ओल्ड गोवा रेजिडेंट्स. आयज आमच्या लोकांक एकठांय जावन आमी उबी रावल्याय. आमचो एक निशेध मारपाक पंचायती एक फायल येयल्ली आसा न्यू पुलीस स्टेशन बांदपाचें. सुमार 13 मिटर वयर एक बिल्डींग जाल्ल्या भाशेन. आनी त्यो प्रपोजल येयलो आहा बॉर्न जीसस बाजिलिका बफर झोनान, युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज एरियान. हे आमी निशेध मारताय. कित्याक हे एरिया बांदपाक करपाक सारकें न्हय. कित्याक हे एरियांत व्हडली इमारती येयत जाल्यार आमचे युनेस्को टॅग आसा तो काडून उडयतले. आनी हे मागीर सगल्यांक जायते भाशेन करूंक मेळटलें. आनी ह्यो आखो एरिया ओल्ड गोवाचो हेरिटेज एरिया जो स्पिरिच्युएलिटीन घोट आसा ताका आमी सपोर्ट करूंक जाय. हो निशेध मान पुलीस स्टेशनाक. दुसरें हे पुलीस स्टेशन थिंगा येयत जालें, व्हडलें इमारत पुलीस स्टेशन येयल्लें जाल्यार थिंगा ट्रॅफीक कंजेशन जातलें. ऑलरेडी जायतें ट्रॅफीक जाता थिंगा. आनी हे पुलीस स्टेशन एक्चुली आखे कुंभारजुआ ते सांताक्रूज हे 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी वापर जातलो. आमी म्हणटात प्रेझेंट पुलीस स्टेशन आसा थिंगा ते रेनोवेट कोराय, रिपेर कोराय
आनी ते आमकां डेडिकेटेड पुलीस आउटपोस्ट म्हूण फकत ओल्ड गोवा यूज कोराय. बरे भाशेन ट्रॅफिक कंट्रोल सेक्युरिटी हे सगळे बरे भाशेन फायद्याक पडटा न्ही ओल्ड गोवा हेरिटेज एरियाक. आनी हे व्हडलें बिल्डींग कंस्ट्रक्शन प्रोपोज केला ते हे एरिया भायर व्हरात म्हूण बफर झोना भायर खंयचे लोकार घेवपाक जाता रायट फ्रॉम सांत इस्तियो टू सांताक्रूज. गव्हर्मेंटान जाय जाल्यार जायतें सोदूं जाता पूण हे हिंगा घालून आमचें निसंटण करपाचें प्रयत्न आसा म्हूण आमकां दिसता. सो हाचेर आमी निशेध मारतात आनी हे निशेधीक आमी सगळे लोकांक सपोर्ट जाय म्हूण मागतात आनी आमी एक सिग्नेचर ड्रायव्ह चालू करतले लोकांक एकठांय करूंक आनी हेचेर निशेध मारूंक. सगळ्यांनी येवचें आनी हे सायन ह्या इतराचोन कॉमेस जातले. हो पुलीस स्टेशन व्हडलो स्ट्रक्चर आमकां नाका. पुलीस स्टेशन आसा तो रिपेर करून केल्यार आमकां ऑब्जेक्शन ना. देव बरें करूं. हे पुलीस स्टेशन तेणी बफर झोना भायर व्हरपाक जाय अशें तुमकां दिसना? आमकां दिसता ताकाच लागून आमी निशेध करताय व्हडलें आहा म्हूण. प्रेझेंट आहा ते आउटपोस्ट केल्यार आमकां प्रॉब्लम ना. आनी कॉन्क्रिटायजेशन जेन्ना बफर झोन जाता तेन्ना तुमकां दिसना की वर्ल्ड हेरिटेज टॅग वयतलो म्हणून? वय शुअरली जातलेंच. हेज्या पयलें जायते इलिगल कन्स्ट्रक्शन जाल्लें आसा. आमी आतां ताचेर कांयच उलयना की न्यू कितें आहा तें बंद करून आनी एक मास्टर प्लॅन आमकां जाय म्हूण आमी ऑलरेडी डिमांड केल्लो आसा. सगळे स्टेक होल्डर्स घेवन चर्च, गव्हर्मेंट, ASI, पंचायत, टुरिजम सगळ्यांक घेवन बराबर बसून डिस्कस करून आमच्यान जायतें करूंक जाता. कितें जाय तें कितें नाका तें. पूण बफर झोना असले व्हडले इमारत आमकां नाका कित्याक आमचो हेरिटेज टॅग आहा तो वयतलो आनी आमकां नाका हे हेरिटेज टॅग गेलोलो. हे ओल्ड गोवाचे एरियाचे हेरिटेज एरियाचे निसंटण जाल्लें नाका आमकां. हो प्रश्न तुमी ग्रामसभेक काडले तुमच्या? वय आमी ग्रामसभेक काडले पूण आमचे ग्रामसभा आजून कांयच जावंक ना. लास्ट जाल्लें तें मार्चांत जाल्लें आनी हे तेजे उपरांत जावंक ना. आमी BDOन देखून लेटर घातलेलें पूण आमकां रिस्पॉन्स कांय मेळना. आनी हे आमी घातलेय म्हूण जाणा आनी पंचायतीन काडूंक जाय हो टॉपीक कित्याक हे आमच्या निसंटणाचें आमकां गरज ना हिंगा. तुम्ही पळयतात GNH.